राज्यात वाडत आशिल्ल्या बेरोजगारीचो निशेध करपाक बेरेस्तारा काँग्रेसीचे युवा आनी फुडारी रस्त्यार देंवले. गोंयच्या तरणाट्यां मदीं वाडत आशिल्ल्या बेरोजगारीक लागून भाजप सरकारान दुर्लक्ष केल्ल्याचो आरोप काँग्रेसीन केला आनी बेगोबेग दुरुस्तीची पावलां उबारूंक ना जाल्यार आंदोलन चड खर करपाची शिटकावणी लेगीत दिल्या. बिरेस्तारा युवा काँग्रेसीन बेरोजगारी आनी म्हारगाये आड पणजे मोर्चा काडलो. आल्तीनच्या मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्या कडेन वचपा खातीर भायर सरिल्लो मोर्चा पुलिसांनी पणजे आडायलो. स्थितीचेर नियंत्रण दवरपा खातीर पुलिसांनी कांय कार्यकर्त्यांक ताब्यात घेतले. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, पक्षाचे सहप्रभारी अंजली निंबाळकार, युवा काँग्रेस अध्यक्ष अर्चित नायक आनी हेर कार्यकर्ते मोर्चात वांटेकार जाले. ह्या वेळार व्हडा संख्येन पुलीस फौज तैनात आशिल्ली. मुख्यमंत्री हांच्या नेतृत्वाखाला सरकार हुकुमशाय मार्गान काम केल्ल्यान सगळे कडेन दादागिरी चल्ल्या. बेरोजगारी वाडिल्ल्यान ताचो निशेध करपा खातीर मोर्चा काडलो. शांतिकायेन केल्लो हो मोर्चा पुलिसांनी दादागिरीच्या मार्गान आडायलो. लोकशायेत शांतपणान निशेध करपाचो अधिकार दर एकल्याक आसा. हो अधिकारूय गोंयांत ना अशें युरी आलेमावान म्हटलें. गोंयांत आयज बायलां सुरक्षीत ना, बेरोजगारी वाडत आसा. बायलां सुरक्षीत नात हाजी मोर्चा आडोवपी बायलां पुलिसांक लज दिसपाक जाय अशें अंजली निंबाळकार हाणें म्हटलें. युवा काँग्रेसीच्या सोपूतविधी सुवाळ्या उपरांत दनपारां बेरोजगारीचो निशेध करपा खातीर मोर्चा काडिल्लो. The unemployment problem, the corruption, the scams. आणि आज जेन्ना she is an ex MLA, she is an ex MLA, the way our in-charge is being handled, or I can say this is basically working on the dictatorial rule of Dr. Pramod Sawant. डेमोक्रेसीन protest करपाचो आमचो रायट, हो हक, आनी ह्या हक्का पासत जो डिक्टेटोरियल सरकार चलता, the police have failed. आज गोंयांत जो क्रायम जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, डेकॉयटी जाता, हो सरकारूय न्हिदलो. आज जे रायट आमी आज प्रोटेस्ट करता for the rights of the people. आनी आज म्हाका दिसता युथाचे भुरगे मुखेलमंत्री लागीं सांगताले जे जॉब स्कॅमा विरुद्ध, जे अनएम्प्लॉयमेंटा विरुद्ध. आज जे हिंगा मुखेलमंत्रीक सांगपाक सोदता, highest unemployed state in the country, हो सरकार कितें आहा? मुखेलमंत्री आज गरज आसा. आनी ह्या पद्दतीन जेन्ना आज एक protest, this is our right. ह्या आझाद मैदानान कितलेशे लोक मेले. ह्या रायट जरी तर चोयल्यार ही हुकुमशाय, ही दादागिरी ह्या बीजेपी सरकारान, दोतोर प्रमोद सावंतान बंद करपाक जाय. We are fighting for the rights of the unemployed youth, against corruption, against crimes, against murders. आनी पुलिसांक हिंग धाडाय, दादागिरी कोताय, हे कितें? There is no system. We are going there to protest. We asked for a permission, they denied it. So when will the chief minister realize the aspirations of the youth? Ma'am. Simple है. हम लोग आज यूथ कांग्रेस की तरफ से सीएम के घर पे संवैधानिक रूप से जो हमारा हक है, उस हक के हिसाब से सब लोग मिलके शांतिपूर्वक सीएम को मिलना चाह रहे थे, ये पूछने के लिए कि आज जो युवा कांग्रेस हो या यूथ हो जो गोवा का है, उसको आज नौकरी नहीं मिल रही है. करप्शन जो हो रहा है, महिलाओं पे जो अत्याचार हो रहा है, उसको लेके हम लोग आज गोवा की आवाज उठाने के लिए, क्योंकि सीएम ने असेंबली में भी जो यूरी जी हमारे एलओपी है, उनको भी आंसर्स बराबर से नहीं दिए हैं और वो आंसर अब जनता रास्ते पे उठ के उनसे मांगना चाह रही है. उसके लिए ये पुलिस आगे करके जो हमें असंवैधानिक रूप से रोका जा रहा है. क्यों पुलिस, क्यों? डर किस बात का है सीएम को, उसके मिनिस्टर्स को? डर किस बात का है? इतनी पुलिस क्यों लगाई है? क्यों पुलिस लेडी यूनिफॉर्म्स लेके हमें इतना रोक रहे हैं? आज वो लेडी यूनिफॉर्म में जो लड़की है, आज उस लड़की को भी दर्द होना चाहिए कि आज जो अत्याचार महिलाओं पे प्रमोद सावंत यूनिफॉर्म पहनना शर्म होनी चाहिए कि ऐसी औरतें आज यूनिफॉर्म पहन के हम जैसे महिलाओं का रक्षण नहीं कर पा रही है. Bureau report, Gomantak TV.